Government land is being brazenly used by unknown persons for illegal stone quarrying for about a year now. Many times, concerned authority has found machinery operating on this quarry, but the police, Mamladar and Mine Department are not acting on the issue, locals allege. Prime TV caught machinery operating on the land. The land measuring 3,000 square meters at Mirabagh Sawade constituency had been given to locals by government to use as a cashew plantation. The locals have asked Chief Minister Pramod Sawant, Deputy Collector Sange and Mamladar to survey the place and stop this illegal activity at Mirabagh and give them justice. I jao ek Mirabagh hai gaon je Sawade constituency padta te tum pehla astale fatlan chini katta at kaam chalu asa hi government an pehli काजू उत्पन्न करपा लागून लोकांक काजू रोवपा लागून ही जागा दिल्ली आतां पळोवपाक गेल्यार काजू सारकी कांय ना आनी गोवर्मेंट प्रॉपर्टी जे गोवर्मेंट प्रॉपर्टी म्हणटा ती अशी गोवर्मेंटानूय यूज करपा ती हांगा प्रायवेटली इल्लिगली म्हणल्यार चिरी काडप चालू आसा आतां हेजेर सरकारान लक्ष दिवपा जाय असली गोश्टी ज्यो गोष्टी घडटा हांगा ज्यो इल्लिगली ज्यो सरकारी सरकारी जाग्याचेर ज्यो काजू रोवपा खातीर लोकांक दिल्ल्यो हेजेर खूब वर्सां आतां फाटली खूब तेंपाचेर परत काडला एक 2-3 हजार एरिया ही म्हणल्यार हांगा 1-2 म्हयन्या पयलीं काडटा अशें न्हू हेजी खूब तेंपा पयलीं हेजेर काडटा अशें जाता आतां हेजेर डेप्युटी कलेक्टर जी सांगे कॉन्स्टिट्युएंसीचो डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार आनी ऑनरेबल सीएमान हेजेर लक्ष घालून हेजेर कितें ते न्याय सरकारी जागा आसा तेजेर न्याय मेळोवन दिवपाक जाय कित्याक एक म्हणटा तशी रॉंग मॅसेज वयता आनी ऑलरेडी म्हाजे फाटल्यान तें काम चालू आसा म्हणटरी हेजेर एक स्ट्रॉंग स्टेप घेवपाची सरकारची गरज आसा नाजाल्यार अश्यो फुडें बी अश्यो गोश्टी घडत रावतल्यो ताका लागून मेन म्हणल्यार पयलीं म्हणल्यार लोकल ऑथॉरिटी जी डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार आसा तेणी येवन पयलीं लक्ष घालून हेजेर कारवाय करची म्हूण मागणी आसा खंय चलता हे सावड्डे कॉन्स्टिट्युएंसी जी मिराबाग म्हणटा गांव आसा त्या गांवांक हे एक मेन रोडा कुशीकच एक चालू आसा फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट अक्षय सावड्डेकर मडगांव